शब्द सुराणी परजळ्या माये कोकणी योगाच्या शब्द सुराणी परजळ्या माये कोकणी कोकणी साहित्य संत गायका स्वागताची मावळवाणी कोकणी साहित्य संत गायका स्वागताची मावळवाणी जय कोकणी जय कोकणी जय कोकणी जाया कोकणी जय कोकणी जय कोकणी जय कोकणी जाया कोकणी कोकणी भाषा साहित्य संस्कृतीचे कोकणी भाषा साहित्य संस्कृतीचे राखणेचे आम्ही गडे नवे कोकणी भाषा साहित्य संस्कृतीचे राखणे आम्ही नवे गडे नमन करून पेटे देवता नमन करून पेटे देवता साहित्यिकांचे श्रद्धेचे दिवे साहित्यिकांचे श्रद्धेचे दिवे बरई कोकणी फुलई कोकणी शिकाय कोकणी शिका कोकणी बरई कोकणी फुलई कोकणी शिका कोकणी शिकाय कोकणी जाय कोकणी जाय कोकणी जागा कोकणी जय कोकणी जागा कोकणी जय कोकणी बाकीमा बोरकरांनी बरयल्लें गीत गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान झालें माय हे सगळ्या सुटक्या जोड्याक हांव ओळखतां गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें माय गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें माय बणकुणीची देवळां जालीं लावून दिले प्राण बणकुणीची देवळां जालीं लावून दिले प्राण गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें माय
रगताचे तेल करून रात जागेली ताणी रात जागेली संसाराची शांत करून तान भागेली ताणी तान भागेली धाय दिको गस्ता तांचे धाय दिको गस्ता तांचे फायचे यशोगा उंचे नाव भर करून नाचले वणखणीची देवळा जाणी लावंडी भेटा उंचे नाव सांट्यांचे रीण फेडून साध चालले ताणी साध चलले सांट्याचे रीण फेडून साध चलले ताणी साध चलले श्रद्धेचे काढून दैव फळले ताणी दैव फळले घटाय हाळली गरीब धाट्या घटाय हाळली गरीब धाट्या आपण गुळाचे नाव फळ करून वणखणीची देवळा जाणी लावंडी भेटा जन्म ओवाळून ताणी वंश उजैले ताणी वंश उजैले जन्म ओवाळून ताणी वंश उजैले ताणी वंश उजैले मेल्या बियाल्याची मेल्या बियाल्याची वृक्ष रुजले ताणी वृक्ष रुजले तांचे वरी लहान आसून तांचे वरी लहान आसून गोय केले उंचे नाव नाव झाले उंचे नाव झाले वणखणीची देवळा लावंडी भेटा वणखणीची देवळा जाणी वणखणीची देवळा जाणी वणखणीची देवळा जाणी लावंडी भेटा लावंडी भेटा लावंडी भेटा सुंदरशे गीत हांगासर दिलीप शिंदे हांणी सादर केल्लें आसा आनी सांगतानी मयूरनाथ
आयचो हो उक्तावणाचो सुवाळो आमी 2 वांट्यांनी विभागून दिला. पयलो वांटो जो आसा तो ह्या ट्रस्टाचे उक्तावण आनी दुसरो वांटो जो आसा तो कवी संमेलन मुक्त सांज. ह्या सुवाळ्याक आमकां मुखेल सोयरे म्हणून लाभल्यात ते अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे अध्यक्ष भौमानादीक उषाबाई राणे, तशेंच आयचे मानाचे सोयरे प्राचार्य आनी साहित्यीक हरचंद्र बाब नागवेकर, तसेच ह्या भागाचे उद्योजक भौमानादीक मोतीलाल वेर्णेकर. हांव मागतात आमच्या ट्रस्टाचे अध्यक्ष गौरीश बाब वेर्णेकर आनी सचिव चंद्रिकाबाई पाडगांवकर हांच्या लागीं तांणी मानेस्तां हाडून विधी बसोवचें. ह्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमाकूच आमी आमचे ज्येष्ठ साहित्यीक आनी ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ अशे सुटके स्वातंत्र्य सैनीक भौमानादीक नागेश बाब करमली हांगासर येवपाचे आशिल्ले आनी आमी आमच्या ह्या ट्रस्टाचे वतीन तांचो आयच्या दिसा तांकां भोवमान करपाचो आसलो, पूण ते आयज हांगा येवंक शकनात. पूण हो भोवमान जो आसा तो आमी तांच्या घरा कडेन वचून आयजूच तांकां भेटयतले. सगळे मानेस्तांक हांव परतून एकदां येवकारतात. इश्टानो, तश्यो संस्था कोंकणीच्या मळार भरपूर आसात, तरी पूण हो अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संघ ट्रस्ट कित्याक भोवतेक खूब जाणांक प्रश्न पडला आसतलो. पूण हो ट्रस्ट जो आसा तो कोंकणी भोस जो आसा, कोंकणी साहित्यीक जे आसात त्या सगळ्या लोकांक एकठांय करपी आनी एक विधायक वाव करपाच्या हेतूनच हो ट्रस्ट स्थापन जाल्लो आसा. आनी पयले जे 5 जाण आसात तातूंत भितर भौमानादीक संजूबाब वेरेकार आसात, उदय मामरे आसात, चंद्रिकाबाई पाडगांवकर आसात, गौरीश वेर्णेकर आसात आनी तांणी म्हाका ह्या ट्रस्टान सुरवातीच्या हातूंत म्हाका घेतलात. खऱ्यानच एक विधायक वाव दोळ्या मुखार नदरे मुखार दवरूनच ही संस्था आयच्या दिसा हांगासर मानेस्तांच्या वस्तुकी आमी तिजें लोकार्पण करतात. आनी हो कार्यक्रम जो आसा तो आमी मोठ्या प्रमाणान करिनात, कारण कोरोना आसा आनी ताका लागून जी गव्हर्मेंटान SOP घालून दिला ताका सगळ्यांक पाळो दिवन एक घरगुती कसो हो कार्यक्रम रवींद्र भवनाच्या पालवान हांगासर घडोवन येतात. तुमकां सगळ्यांक येवकार. हांव ह्या वेळार गौरीश बाब वेर्णेकार ह्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संघाचे ट्रस्टाचे अध्यक्ष आसात तांच्या लागीं मागता की ताणें येवकार प्रास्तावीक आनी मानेस्तांची वळख करची. सगळ्यांक गोंयच्या मुक्ती दिसाचे परबीं आयज मुक्ती दिसाची साठी आमी मनयतात. माचेर आशिल्ले अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे अध्यक्षा उषाबाई, तशेंच कालिकाचे संपादकाचे आमचे हरिचंद नागवेकर, तशेंच मडगांव ट्रस्टाचे मार्केट ट्रस्टाचे अध्यक्ष मोतीलाल वेर्णेकर, तशेंच आमची सचिवा चंद्रिका पाडगांवकर आनी आयचे सूत्रसंचालन करपी आमचे ट्रस्टी काशीनाथ नायक हांकां सगळ्यांक येवकार दिता. आनी आयच्या ह्या सोंपिल्ल्या कार्यक्रमाचें सुंदर अशें गितान स्वागत जालां. हांव एकदां मुद्दम ताळी मार म्हणटा कित्याक आमच्या हेका शिंदे गायकाक की तेणें ह्याच हॉलाक 2 वर्सां पयलीं असोच एक कार्यक्रम केल्लो आनी सगळ्या लोकांक मोहीत करून उडयल्लें आनी 2 वर्सां नंतर परत तो ह्याच स्टेजीचेर गावन सुंदर अशें गोंयचें नांव व्हड जावं ह्या गितांतल्यान आमकां अभिमानाची जी गोंय आसा तें तुज्या उतरान दाखयलें, तुज्या शब्दान दाखयलें. तर पारतंत्र्य म्हणल्यार कितें हें जेणे पळयलां तांकांच कळटलें आनी स्वतंत्र म्हणल्यार कितें जें आमी भोगतात मुक्त स्वयाचारान. आमकां कोणाक कोण आडयना,
मुक्त लेखणींतल्यान वापरतात, आमकां जाय तशें आमी वागता, हेका स्वातंत्र्य म्हणटात. आणि जाय तशें वागूंक मेळना, लोकांच्या दडपशाही खडा अन्याया आड झुजप ती पारतंत्र्य. आयज माचेर हांव मुद्दम खास दोग जाण मनशाचें नांव घेता, ज्याच्या घरांतल्यान ह्या फ्रिडम स्ट्रगलाचें वारें घुंवलें. ते म्हणल्यार नागवेकर सराचें घराणें आणि वेर्णेकर, आमचे मोतीलाल वेर्णेकर सराचें घराणें. खास करून आमी आज मुद्दम तीग जाणांक आपयले. नागेश बाब तेजे मुखेली आशिल्ले, पण नागेश बाबाचे कांय कारणां खातीर ते येवपाक पावले ना आनी आतां आमी तेका थंय मेळपाक वतले. पण सांगप म्हळ्यार दोन आमचे कडेन अशे दिग्गज आसा तेंचे घराण्यांतल्यान ह्या पारतंत्र्याचो शोध आनी बोध तेणी घेतला आनी तेणी त्या हेतूंतल्यान वयर सरल्यात. आयज जरी व्यासपिठाचेर जरी तेंचो स्वातंत्र्याच्या संग्रामाक जरी प्रत्यक्ष रोल ना जालो, पण तेंचे बापूय काका बिका सगळे ह्या स्वातंत्र्याच्या हेतूंतल्यान, खास करून हेंच्या मोतीलालाच्या घराचें नांव घेता, तेंची घरां मिलिटरी राविल्ली. पण अशेंय आसा त्या टायमार ज्ञात अज्ञात म्हणलं पळय हांवें, प्रत्येक जाण सरकारा कडेन मागू गेल्लो ना की आपूण बाबा फ्रिडम फायटर, आपल्या कडेन मिलिटरी आशिल्ली, आपल्यालो बापूय युवा आशिल्लो. त्याही टायमार सत्वनिश्ठ आनी तत्वनिश्ठ आशिल्ले. पण आज बारीक जरी जालें तरी ते लेबल घेवपाक आमी वतात स्वातंत्र्य सैनिकाचें. पण खरेंच हांव दोगी जाणांक हेड्स ऑफ म्हणटा, तेणी कोणेच स्वातंत्र्य सैनिकाचें घरांतल्यान अप्लाय करूं ना आनी सरकारा कडल्यान कसलीच निधी घेवना आनी पेन्शनय घेवना. तर आयज ह्या मुक्ती दिसाच्या सुवातेर कोंकणी साहित्य संघ आयज ह्या दिसाक सॅल्युटेशन दिता. आज प्रास्ताविक हेतू भितर हांव इतलें सांगन की कोंकणी साहित्य संघ अशें म्हणटले की कितल्योश्योच कोंकणी भितर संस्था आसात. कोंकणी परिशद आसा, कोंकणी भाशा मंडळ आसा, कोंकणी लेखक संघ आसा, वेगवेगळे तरेच्यो संस्था आपले पद्दतीन भाशा साहित्य हेचे अस्मितायेचें सगळें काम करतात. तर कोंकणी साहित्य संघ कित्याक? खास करून हांव मुद्दम सांगता, आयच्या उद्घाटन सोहळ्याक एक 2 मिनटां, आमी लेखक म्हणून जगतात. ही संस्था साहित्यिकाची जावची हें एक स्वप्न आशिल्लें लेखक संघात वावर करता आसतना किंवा खंयच्या हेतूंतल्यान. पण शेवटाक आमी विस्कळून वतात. लेखक साहित्य संघ म्हणल्यार एक अशी कल्पना की तेती ही फक्त साहित्यिका खातीर कार्य करतली. साहित्यिकाच्या थोडी जबाबदारी आसा, जे वैचारीक रित्यान आमी मुखार व्हरपा जाय ह्या पद्दतीन काम करतली. त्या खातीर अखिल भारतीय म्हणल्यार कितें, आमचे वेगवेगळे भाव जे वेगवेगळ्या कारणां लागून वेगवेगळे शिपुडल्यात. आज आमचे वनिताबाई हांगा आसा, खास करून कुमटा साकून आयला वनिता नायक, आनी तशें आमचे संदेश बांदेकर आसा, हें आसा. पण आमी परिशदेक हेतू मेळटात, पण तितल्या पुरतेच मेळटात. आमी सगळे मेंबर आसना परिशदेचे, किंवा लेखक सगळेच मेंबर आसनात. त्या हेतूंतले जे कोण पळय निवडून येल्ली उरतात तेच मेंबर असतात. म्हण कोंकणी साहित्य संघ हो सगळ्या साहित्यिकाचो जावचो ह्या नदरेन हेची संस्था करूं ना, ही एक ट्रस्ट केला. समविचारी लोकांचो एक 21 लोक जे संबंध भारतातले आणि गोंयचे एक 11 लोक मिळून आमी ट्रस्ट तयार केला. आणि त्या ट्रस्टाच्या अंतर्गत लिप्यांतर्गत जावचें आपापल्या साहित्य लोकां मुखार पावचें. प्रत्येक लेखक जो आसा तेजे आपले जी भाषा शैली बोली लिपी जी देवनागरींतल्यान लोकां कडेन पावची ह्या हेतूंतल्यान आमी हो प्रयत्न केला. आमचे खूप कार्यक्रम आसा, कार्यक्रम सगळे सांगपाक बसना, कित्याक कार्य करया आनी मागीर कार्यक्रम सांगया ह्या निश्ठेचो हांव. आमचें केन्ना लेखक संमेलन जायना, फाटीं जातालें साहित्य संमेलन जाता. आमचे लेखक एक कडेन जावया, लेखक मेळया, आमचे एकमेकाचे प्रॉब्लेम कितें ते पळोवया ह्या खातीर एक साहित्य संघाची निर्मिती केली. संजू वेरेकर म्हणया, आमचो ह्या विचारा कडेन प्रभावीत करपी आमकां उदय म्हामरे म्हणया, किंवा चंद्रिकाबाई, हेंचे सगळे लोकांचे हांव सगळ्यांनी नांव घेवंक शकना, पण एक हुशार आनी सगळ्यांचे एक मत घेवन आमी एक आमच्या मेन मनशा कडेन गेले, कोंकणीच्या म्हालगड्या कडेन, आनी म्हालगड्याक सांगलें की आमी अशें करतात. ताणी सगळ्यांनी ह्या गजालींनी आमकां रिस्पॉन्स दिलो आनी आमकां ट्रस्ट करपाची संकल्पना दिली. आनी हो ट्रस्ट खरोच मुखाल्ल्या लेखका खातीर वावर करतलो. हांव इतलें सांगता की आमचे भितर नॅशनल रेकमेंडेशन मेळिल्ले लेखक आसात. खूब दुर्दैव आज पेन्शन 3000 बी घेतात. एज ए टीचर किंवा कोणी गव्हर्नमेंट सर्वंट उरलो तो रिटायर्ड जालो नंतर ताका पेन्शन मेळटलें, पूण जो साहित्यीक म्हूण जगता तेजी कितें?
सरकारा कडेन हो साहित्यीक म्हण जगता, साहित्यीक म्हण इतली पुस्तक बरयली, साहित्यीक लेवल तेजी आसा, हो नॅशनल लेवलार साहित्य अकादमी मेळिल्लो मनीस तो 3,000 कसो पेन्शन घेवन तेगे 60 वर्सां नंतर कसो जगतलो. मागीर दुसरो आसा स्टेट रेकमेंडेशन. म्हणजे रेकमेंडेशन कोण ठरयतलो होय प्रश्न येतलो. 3-4 पुस्तकां येवन तो रेकमेंड कसो जाता. तर तेजो दर्जो ठरोवपा खातीर तेजेर एक बसक जावपा खातीर एक प्लॅनिंग जावपा खातीर नदरेन सरकारा कडेन कितें तरी मांडणी करपाचे नदरेन साहित्य संघात प्रयत्न करतलो अशें हांव म्हणटा. म्हणटा तेजी कोणें तरी वाज काडपा जाय. बाबा हे आतां उदाहरणार्थ आमचे कितलेशे कोरोनाच्या काळाक कितलेशा लेखकाचेर आपत्ती आयली, हांव नांव घेना, खूब जाणांनी आत्महत्या सुद्दां केली. अशा वेळाचेर एक मनाक काळजाक कितें आयलें, संजय वेरेकारान लेख बरयलो, हांवें बरयला, सगळ्यांनी बरयले आमचे भितर. पूण आमकां एक हळहळ तयार जाली की बाबा लेखका खातीर आमी कांय करूं शकनात. स्वता लेखक आसून सुद्दां आमी साहित्यीक आसा, पण आमचे पोटा पाण्याचे व्यवसाय वेगळे. साहित्यीक म्हण हो छंद तशें ना. साहित्यीक म्हण जगता आसतना आमी साहित्यिकाक बरोबर हाताक घेवन तेंच्या संहितेक वाव दिवपाक मेळपा जाय. आनी ह्या पोटतिडकीन सगळे विचाराचे लोक एक कडेन जावन ताका एक बसक तयार जाली आनी ह्या बसकेंतल्यानच कोंकणी साहित्य संघ तयार जालो. आयज ह्या कोंकणी साहित्य संघातर्फे हांव तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. म्हाका एक्चुअली वळख करून दिवपा पयलीं आनी प्रास्ताविकांतल्यान हांव मुद्दम वळख करून दिता की आमचे भितर उशा राणी आसा, एक अशी बायल मनीस जी कारवारा भितर कोंकणी वातावरण तयार, अध्यक्षा मागीर परिशदेच्या अध्यक्षा नंतर, पूण गेल्ली सातत्यान कितलीशीं वर्सां कारवारा भितर ज्या पद्दतीन कोंकणीचो मुवमेंट चलयलो, कोंकणींतल्यान कितलीशी जागृताय तयार केली, कितल्योश्यो संस्था आनी कितलेशीच नाटकांचे पोसवण दिली, अशी ही कार्यकर्ती नंतर आज परिशदेची अध्यक्षा रुपान आमकां 4 वर्स जाली मेळटा. आनी तिजे अंडर परिशद आपल्याली वास्तू घेता. ही एक व्हडली मोलाची गजाल. हांव मागता पर्या कडेन की ताणें आमी फुलां दिनात, पुस्तक पुष्प दिवन तेंचें स्वागत करचें. तर अशी आमची साहित्यिका जिणी कितलीशीं पुस्तकां बरयलात कोंकणीच्या मळार. कारवार एक सोबीत वाठार ह्या पद्दतीचे आनी कारवारचे ते ट्रान्सलेशनां कितलेशींच करून आमकां दिल्ली आसात. देव बरें करूं. आमचे भितर आसात मोतीलाल बाब. हांवें जस्ट वळख केला, पूण एक मोतीलाल बाबाची वळख करता आसतना हांव वेगळें कांय सांगना. मोतीलाल बाब म्हणटा ते सगळे मडगांवकारांक खबर आसा. एक धडपडपी कार्यकर्तो. तारा फार्मास ज्यो 2-3 तेंची आस्थापना आसात त्याची भायर तेंचे एकच मूळ उद्देश आसा, ते म्हणल्यार मडगांव ट्रस्ट, मार्केट ट्रस्ट. त्या ट्रस्टाच्या अंडर कितलेशाच लोकांक ते सेवा दितात. अपंगळ भुरग्यांक, गरजू भुरग्यांक. म्हाका दिसता काणकोणाक म्हाजे सांगण्या मान दिवन ताणें 3-4 मशीन तरी दिल्ली उरतली. म्हळ्यार जो मनीस लोकांच्या कोंकणी मनशाच्या पोटा कडेन वता असो हो मनीस मोतीलाल वेर्णेकर. हांव मागतां आदी वेर्णेकरा कडेन की ताणें तांकां पुष्पगुच्छ दिवन आयच्या हेतू येवकार दिवचो. तशेंच आयचे मुखेल सोयरे, कालिका मॅगझिनाचे आमचे संपादक, समीक्षक, साहित्यीक, विचारवंत, प्रत्येक कडेन जेंचे विचार चलतात, खंयच्याय मळार आसूं, ते मागीर शिक्षण मळ आसूं, साहित्यीक मळ आसूं, जेंचे विचाराचो कौल घेतले शिवाय कोणूच मुखार सरना अशें आमचे हरिचंद नागवेकर सर. एक प्रायड म्हळ्यार आतां समाजांतलें एक आमकां अभिमान अशी हें, जेंचें घरच स्वातंत्र्य सैनिकाचें आज तेंच्या एका पुस्तकाचें उद्घाटन आसा. आनी ते पुस्तकाचें उद्घाटन करपाचें म्हळ्यार लोकार्पण करपाचो मान आमकां मेळटा. हांव ह्या खिणाक आमच्या हेंचे कडेन मागतां, पुर्वा कडेन मागता की तेणें मुखार येवन आमच्या हरिचंद नागवेकराक फुलांनी येवकार दिवचो. आयज चड वेळ उलयना, कित्याक मुक्त सांज आसा जी देविदास कदमाच्या अध्यक्षते खाली एक बरें कवी संमेलन रंगपाचें आसा. आनी ह्या कवी संमेलन आयकून आमकां परत नागेश करमलीचे घरा वचपाचें आसा आनी थंय तेंचो एक बारीकसो सुवाळो करपाचो आसा. हांव आटोपते घेतां. आनी तशेंच आयचे आमचे सचिवा चंद्रलेखाबाई आसा, तशेंच आमचे व्यासपीठाचेर आमचो काशनाथ नायक सर आसा. हांव सगळ्यांक येवकार दितां, तुमकां सगळ्यांक येवकार दितां आनी ह्या कार्यक्रमाक सुरवात करचेशें मागतां.
देव बरें करूं गणेश बाब. फुडले सुवातेर अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संघ जो आसा ट्रस्ट म्हणटा ताचे रिसर उक्तावण करपाक हांव सगळ्या मानेस्तार लागीं मागता की तांणी दिवली पेटून ह्या ट्रस्टाचें उक्तावण करचें. ट्रस्टाचे दिवली पेटवून उक्तावण जाल्ले आसात. आमी सगळे उजवाड मार्गी उजवाडाच्या सांगातानूच आमकां फुडली सगळी वाटचाल करपाची आसात. ह्या सभाघरांत भोवमानादीक नारायण बाब मावजो आसात, रमेश लाड आसात. हांव तांकांय बीन हांगासर येवकारतात. आनी ह्या कार्यक्रमाक धरूनच भोवमानादीक ज्येष्ठ साहित्यीक समीक्षक प्राचार्य अर्चन नागवेकर हांच्या पुस्तकाचे आतां लोकार्पण जातात. हांव मागतात योगिताबाई वेर्णेकार हांच्या लागीं की ताणें पुस्तका विशीं थोडें उलोवप करचें. सगळ्यांक नमस्कार. ह्या सांजेक कोंकणी आमची माय, दुदा वयली साय, काळजांत आमच्या कोंकणी, रक्तांत आमच्या कोंकणी, गीत कोंकणीचें गाय. वा हे तरणाट्यानो, तुमच्या दोळ्यांतल्यान लकण्यो केन्ना देंवतल्यो? ह्या अथांग महासागरांत तुमच्या उमेचो एकच थेंब अर्पियात आनी वडवानो कसो पेट्टा ते पळयात. तरणाट्यानो, रगत अजून निवुना. तुमच्या उमेचो एकच थेंब अर्पियात आनी वडवानो कसो पेट्टा तो पळयात. वडवानो कसो पेट्टा तो पळयात. अशा तरेच्या काव्य उतरांनी समाजाक आनी समाजाचे प्रतिनिधित्व करपी तरणाट्यांक कोणी उलो मारला वा भरायला हे कोणी सांगशात? हांगा माटवांत हाजेर आशिल्ले कोणी सांगूंक शकता? अश्यो कविता आयकल्यो तशें आमकां याद जातात ते बाकीबाब, मनोहरराय सरदेसाय, नागेशबाब करमली सारके दिग्गज कवी, जांणी कोंकणी भौसाक वेळा वेळार जागयला, सत्याची जाग हाडून दिल्या आनी कोंकणी जनमानसाक पेटोवपाचें, मुखार सरपाचें बळगें दिलां. कवितेंतल्यान प्रेरणा दिवपी हे कवी आपल्या हेर साहित्य कृतींतल्यान आनी हेर साहित्यांतल्यान व्हड नामनेक पावल्यात. पूण आत्तां हांवें प्रस्तुत केल्यात त्यो कविता तांच्यो न्हय. आमचे मदीं अशेय साहित्यीक आसात जांणी आपल्या साहित्याची सुरवात काव्यान केली ना वा जन्मभर साहित्याक योगदान दिलें, पूण आपणे रचिल्ली कविता केन्नाच उजवाडावंक ना वा हेर साहित्याची निर्मणी, तांचें लोकार्पण आनी हेर साहित्यीक वावर हातूंत भितरच सातत्य राखून दवरलें आनी ते फुडें सरले. आनी अश्यो एका परस एक साहित्य कृती तांणी कोंकणी सरस्वतींत ओपल्यो. हेर साहित्य भाशा भितरय आपल्या साहित्याची निर्मणी रचना केली. असो आमचे मदलो एक साहित्यीक जाणे तब्बल आपल्या 50-60 वर्सांच्या साहित्य साधने उपरांत मनाक एक खंत भोगिल्ले उपरांत थारायलें वा ताका
मनाक दिसले, अरे आपण एक कादंबरी, नाटक वा कविता ह्या मळांचेर केन्नाच लेखन करूंक ना. आणि ही खंत मनाक भोगतनाच तांकां काव्याचो सूर सापडलो आणि साहित्य मळाचेर एक नवी कलाकृती जल्माक आयली आणि ती आयज लोकार्पणाक येता. ती आमच्या दोतोर हरिश्चंद्र नागवेकर हांची सूर मेळे वाटेक वनात. आमी सुरवेक प्रस्तुत केल्ल्यो कविता तांच्या ह्याच काव्य जल्यांत आसात. दोतोर हरिश्चंद्र नागवेकर हांचे हे काव्य जलो मडगांवच्या कौल प्रकाशनान उजवाडाक हाडला. तांचीच नात दिती संतोष लोटलीकर आणि बाय अवनी सुनील रायकर हांणी सुंदर अशा मुखपृश्ठान आणि मलपृश्ठान ते सजयला. ह्या काव्यजलांत कितें आसा? वैयक्तीक आणि सामाजिक उमाळ्याचे परगटन ह्या काव्यजलांतल्यान तांणी दिला. ह्या काव्य विशयाचे बाबतीत ते खूप संवेदनशील आसात. तांच्याच उतरांनी सांगचे जाल्यार वट्ट 57 कवितांचो आस्पाव आशिल्ल्या ह्या कवितांचे विशय सैम, कोंकणी आणि गोंयकारपण, जाणट्याची आवतिकाय, प्राणी जगत, मनशाचे असहायपण, अखंड भारताचो ध्यास, मनशाचे कर्तृत्व, पर्यावरणाचो इबाड, स्वाभिमान, मोग, समाजात बायलेची आवतिकाय, विश्वातलो हिंसाचार, मनशा-मनशामदले संबंध, गोंय आणि गोंयकाराची आवतिकाय आणि आतांचो विशय कोरोना हेवूय आस्पावले. तशेंच आमची इतिहासीक प्रेरणा स्थानां आसपी व्यक्तिमत्वां जातूंत दोतोर लोहिया, शणै गोंयबाब, दोतोर विनायक सावरकर, जगन्नाथ शेट आणि छत्रपती शिवाजी महाराज हांची महती गावपी कवनां तातूंत आस्पावल्यात. ह्यो कविता जरूय आयज उजवाडाक आयल्यो तरी कवीच्या मता प्रमाण तांणी आपल्या मनोगतांत बरयला ते प्रमाण त्यो तांच्या फाटल्या लागीं लागीं 60 वर्सांतल्या वेगळ्या वेगळ्या काळांत निर्माण जाल्ल्यो भावना. आणि देखून ह्या कवितांत खुबशे फावट कविता वाचतना तुमकां परस्पर विरोधी भावना उक्त्यो जाल्ल्यो जाणवतल्यो. तरी गोंय मुक्ती उपरांतची गोंयची आवतिकाय हो तांच्या साहित्याचो म्हत्वाचो विशय जावन आसा अशें ते स्वता नमूद करतात. आणि काव्य जलो वाचले उपरांत तुमकांय कळून येतले, वाचप्यांक कळून येतले की कवीच्या मनाची आवतिकाय ह्या हातूंत कशी समरस आसा ती. नामनेच्या सुवर्ण कलाकाराच्या घराब्यांत साहित्याचो वारसो घेवन जन्मल्ले हे कवी साहित्यीक म्हणून आमी आपले समीक्षात्मक आणि वैचारीक गद्य साहित्यात भरीव योगदान दिवपी अशे म्हान व्यक्तिमत्वाक ह्या नवीन उपक्रमाक रसीक वाचक मन मानान येवकार दितले अशी आस्त हांव ह्या वेळार बाळगितां. दर्जात्मक साहित्याचे तुलनेत आपल्या ह्या कवितांचो साहित्यीक पावंडो कितें ते थारावपाचें तांणी वाचप्यांचेरच सोपयलां. जर तुमी नागवेकर सरांचे साहित्य जर वाचच्यात तांच्या कितलो वयल्या पावंड्याचो दर्जो आणि तातूंत कितली वैचारीक पातळी आसा ते वाचप्यांक समजता. देखून जेन्ना कविता वाचपाक घेतले तेन्ना ह्या कवितांचो दर्जो कितें आसतलो ते वाचपीच थारायतले. हातूंतल्यान तांणी स्वता आपल्या मनोगतांत तशें सांगलां की वाचप्यांनीच तें थारावचें. ह्या कविता झेल्याचें आनी खाशेलपण म्हळ्यार दोतोर नागवेकरांचो पुराय जिणेपट म्हळ्यार तांचे साहित्यीक प्रवास, तांकां मेळिल्ले मान सन्मान, तांचे योगदान हांची म्हायती आमकां कवीच्या मनोगतांत आणि निमाणे कडेन बरयल्ल्या वाचपांतल्यान वाचपाक मेळटा. अशा ह्या बहुआयामी लेखकाचे आयज ह्या मुक्त गोंयाच्या 60च्या निमतान आणि आमच्या नवीन संघाच्या उक्तावणा दिसा हो जलो उजवाडाक येता ही आमचो एक मान असो आमी समजुया आणि तांकां आमी सलाम करूया. दोतोर नागवेकर सर, तुमकां तशेंच तुमच्या कवितेक आमी मानाचो मुजरो दितात. तांच्यो 1-2-3 कविता वाचून दाखयता. ल्हानश्यो कविता, सामक्यो ल्हानश्यो सुरवेच्योच कविता. सूर मेळे वाटेत वनात.
सूर मेळे वाटेत वनात म्हज्या वनात वेदना. सूर मेळे वाटेत वनात म्हज्या मनात वेदना. वळवळटा वळवळटा काळीज म्हजे फडफडटात मना पाना. वळवळटा काळीज म्हजे फडफडटात मना पाना. यो रे पावसा थंडसाण हाड म्हज्या मानसा. कविता कविता खंयच्यान येता, काळजांतल्यान काय तकलेंतल्यान? तुमीच थारायात. हांव इतलेंच जाणा, कविता जेन्ना येता तेन्ना ती काळीज जागयता, तकली निवयता. उमाशेचे काळखे राती कविता म्हज्या काळजांतलो उजवाड होरायता आनी जागे जाल्ले काळजाचे थंडसाण शिपडायता. आनी एक ल्हानशी कविता खूब व्हड आसा, पूण ताचो एक भाग हांव तुमकां वाचून दाखयतां. मुद्दाम वाचपा सारकी हांव मुद्दाम वाचून दाखयतां की तुमी कविता जलो घेतली, पूण कितले जाण वाचतली म्हूण हांव सांगूंक शकना. देखून ह्या वाचप्यां खातीर ही कविता म्हाका हांगा वाचचीशी दिसता. म्हजें गोंय भांगराचें, काळी कर्तुबां करप्यांचें, एका सोऱ्या घोटा खातीर म्हजें गोंय वसवसता. म्हजें गोंय कवनांचें, उतरांच्या पवनांचें, म्हजें गोंय पोटा खातीर आवय भाशेक सुळार दिता. म्हजें गोंय फुडाऱ्यांचें, साय खावपी बुकल्यांचें, वारें येता तशें म्हजें गोंय सूप धरता. म्हजें गोंय धर्मांचें, नव्या नव्या विचारांचें, धर्मांच्या नांवा खाला धर्मा आड वावुरता. आनी निमाणे कडेन कवितेचो निमाणो भाग हांव वाचता. कितले वर्सां पळोव वाट अशा नांवाची ही कविता आसा. मुद्दाम निमाणो भाग वाचता की सुरवेचो भाग तुमी वाचचो कावे जलो घेवन. वर्सां पळयत वाट थकलो हांव, सांगात म्हाका. वर्सां पळयत वाट थकलो हांव, सांगात म्हाका. मनीसपण आशिल्लो मनीस मेळचो म्हूण कितली वर्सां पळोव वाट. मनीसपण आशिल्लो मनीस मेळचो म्हूण कितली वर्सां पळोव वाट. देव बरें करूं. आनी नागवेकर सर तुमकांय हो कावे जलो आमकां दितले बद्दल धन्यवाद. दिनवास. धन्यवाद योगिताबाई. सूर मेळे वाटेत वनात या कविता संग्रहाचे योगिताबाई आणि सुंदर असे विचार मांडलेत. आता आयच्या कार्यावळीचे यजमानकी चलोवपी भुमनादीक उषाबाई राणे हांच्या लागीं मागता की तांणी ह्या संग्रहाचे लोकार्पण करचें. फुडले सुवातेर हांव आयचे मानाचे सोयरे भोवमानादीक मोतीलाल वेर्णेकर हांच्या लागीं मागता की तांणी ह्या वेळार आपणाली 2 उतरां सांगची. माचेर बशिल्ले आजच्या समारंभाचे पावणे आनी ऑडियन्सां आशिल्ले आमचे कोंकणी प्रेमी 60 वर्सांच्या दिसाचे मान्यकारे हांचे हांव मनापरून स्वागत करता. गोंयचे आनी गोंया भायरचे संपूर्ण भारताचे सत्याग्रहाक उबे रावले लिबरेशनच्या पयलीं. 1955च्या सत्याग्रहाक तुमकां खबर आसतली 22 जाण सोंपले. पूण अशा ह्या सत्याग्रहांत जरी मोठी नांवां आज पब्लीश जाली गेली, ताच्या शिवाय सुद्दां आमच्या गोंयभर कितलेशेच फ्रिडम फायटर आसात.
तांची नांवां घेतली ना. सांगपाची एक गुपीत खबर म्हज्या आनी म्हज्या फॅमिलीची. 1960 17 मे म्हाका याद आसा. आमी पणसुल्यांतल्यान चावडेर जे म्युनिसिपालिटी बिल्डींग आसा आनी थंय जय हिंद म्हणून आझाद दलाचो मोर्चा घेवन वताले. सफेद सफेद कपडे, धवी टोपी, हातान तिरंगा झेंडा हे घेवन जय हिंद करून वताले. 30-35 सिनियर आझाद दलाचे मेंबर्स आनी आमी 6-7 वर्सां म्हणजे फर्स्टा आशिल्ले अशे 10-15 ज्युनियर मेंबर वताले. पुलिसांची गाडी आयली, 2-4 जिपी आयल्यो आनी ताणें आमकां दांड्यांनी मारलो. रस्त्याच्या दाव्या उजव्या वटेर थंय म्हशीवळी कडेन थंय एक सर्कल आसा, त्या सर्कला कडेन उडयलो. आमी भुरगे धांवत धांवत त्या रस्त्याच्या कलवर्टा भितर वचून लिपले. रक्ताचो शो, कोणाचो तोंड फुटलें, हात फुटले आनी जे चड जखमी जाले तांकां ते घेवन पुलीस स्टेशनार गेले. ही म्हजी प्राथमीक गोवा मुक्तीसाठी घटना. ही खबर फक्त थोड्याच लोकांक खबर आसा आनी तातूंत नांव घेण्यासारकें म्हणजे ज्या लोकांक खबर आसा ते आज इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ पोलीस इंडिया कोण प्रभाकर सिनारी खबर आसा. तशेंच एक कॉइन कलेक्टर काणकोणचोच रघुवीर पळय अजून तो जितो आसा, ताणें त्या हातूंत भाग घेतिल्ले, ही तांकांच खबर आसा. ताचे बरोबर खूब वांगडे आशिल्ले, ताचे नांव हांव घेना, टायम ना. दुसरी गजाल म्हज्या वडिलाची. म्हजो बापूय, हांव ताका दाद म्हणटालो, 1950 काणकोणा आयलो. जेन्ना हांव जल्मा येवपाचो आशिल्लो, आई आशिल्ली काणकोणा, तेन्ना पासपोर्ट आशिल्ले, चड अशी करून बिलेट आयडेंटिटी म्हणटी अजून म्हजे कडेन आसा. तो आयलो काणकोणा, हांव जल्माक आयलो आनी ताणें चावडेर पळयलें दशा, खापऱ्यांची, पाकल्यांची, बायलांक उखलून व्हरप, रेप करप, रातचे येवन घराचेर फातर मारप ही घटना. कितें करतलो म्हणून ताणें वेवसाय सुरू केलो कपड्याचो. चावडेर ताणें कपड्याचें दुकान आपल्या भावा बरोबर, राम शेठ ह्या भावा बरोबर घातलें. आनी त्या पयलीं तो 1950 पर्यंत शाहू महाराजच्या पॅलेसीक कार्यकर्ता म्हूण आशिल्लो आनी लक्ष्मीपुरींत ताणें कपड्याचें दुकान घातिल्लें, तें अजून आसा. त्याच पद्दतीन हें दुकान ताणें चावडेर आपल्या स्वताच्या बिल्डिंगेक घातलें. कपडे दिवपाक, खाकी ड्रेस दिवपाक काणकोणा एकच दुकान आशिल्लें. आनी म्हाका याद आसा, हांव सुद्दां चावी घेवन तें दुकान उगडून पुलिसीक पुर्तुगेजाच्या कपडे दितालो. याद आसतली 1948 मॉडेल BSA मोटरसायकल, सायडीन एक ओडी जे आसता सायड कार, तातूंत बसून हांव वतालो आनी तांकां कपडे दितालो. बापायन निश्चय केलो की स्वातंत्र्यासाठी कितें तरी करचें म्हणून ताणें तो धंदो सोडलो. सायड बाय सायड गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टर जालो. तर टायम ना म्हणून नोट आयला. दुसरी ताची गोश्ट सांगता. गोवा मुक्तीसाठीचो प्रमुख असो दिसता म्हजो बापूय. जेन्ना ताणें पुर्तुगीजा कडेन फ्रेंडशीप केली, वासाल दा सिल्वा लास्ट गव्हर्नर आशिल्लो आनी बाबू श्मोर अशे सर्जंट आशिल्ले, तांचे कडेन वळख करून ताणें पुर्तुगेजांचो कट सोदून काडलो. कट कसलो? पुर्तुगीजान लिबरेशन जावचे पयलीं बांबोली 6-7 बॉम्ब प्लांट केल्ले. बाणस्तारी, पैंगिणी अशा कितल्याशा रस्त्याचेर तांणी बॉम्ब घातिल्ले. ही ताका म्हायती मेळ्ळी म्हूण 18 डिसेंबराक तो आपली गाडी पिजो
GDA 217 घेवन सदाशिवगडार गेलो. काळी नदीचे पूल नाशिल्लो, व्हडयेन कारवार गेलो आनी थंय मिलिटरी कॅम्पाचो मेन अधिकारी लेफ्टनंट कर्नल जनरल चौधरी वचून मेळ्ळो. आनी त्या चौधरीच्या सहकारान दुसरे दिसा पहाटे नेव्हीचे हेलिकॉप्टर बांबोली आयले आनी ते बॉम्ब ताणें डिफ्यूज केले. बांबोलीचे एअरपोर्ट फोडपाचो तर धडाडीपण कोणाचे? लक्ष्मण शेट्टीचे. 2 मिनटां हे करता. तर त्या दिसा रातचे 18 डिसेंबरा तो परत जेन्ना येतालो तो पोळ्या मेटार पावलो. पोळ्या मेटाचेर रातचे 2 लायटी दिसता गाडयेच्यो. पोळ्या मेटार पुलिसांनी ताजेर फायरिंग केलें. गाडयेक 7-8 बुराक पडले आनी तरी आसतना मेल्यार मेलो, खंय साठी मोडतलो ह्या दिश्टीन ताणें दार उगडून ताणें हात वयर केले. तर तो पुडवेकार सफेद शर्ट, सफेद पुडवे, एक कोट, माथ्यार एक टोपी, पांयां बूट असो दिपाडी धाडसी म्हणून हात धरलो. ताणें फायरिंग बंद केलें. त्याच दिसा रातचे 12 वरांचेर तो घरा पावलो. पुलिसांनी गाडी व्हरून बुराक पर्यंत दुसऱ्या दिसा हाडले, कारण तो पुर्तुगीजाकूय सहकार्य करतालो आनी कुपीत प्रमाणान करतालो. ही आमची बापायची तिसरी कर्तुगिरी. पूण ताजे नंतर 1961 बाबूसाहेब बांदोडकरा मार्फत MG पार्टी काणकोणाक हाडून दिली. गणबा बागडू देसाय फर्स्ट MLA जालो आनी ताणें कितलेशेच काम केलां. वता वता एक ताजे आत्मनिर्मण देणे हाजे हांव उल्लेख करूं सोदतां. तुमकां खबर आसतलें काणकोणाक कोर्ट आसा, सिव्हिल आनी क्रिमिनल कोर्ट. हांव फार्मासी चलयतां. युरिक सिल्वा आमचो पास्ट हायकोर्ट जज म्हजे कडेन आयलो. मोतीलाल, काणकोणाक कोर्ट ना मरे, कितें करया? आमकां थोडी जागा जाय. कांय ना म्हणलें. हांवें बापायक सांगलें अशें आसा. ते ताका घरा कडेन गेले आमच्या पणसण्याक आनी ताणें बरयन दिलें की आपूण 5000 मिटर जागा फ्री दिता. आज ती जागा काणकोणच्या पुलीस स्टेशना मुखार आसा. सायडीन ती 2 बिल्डिंगा आसा पळय तो आमचे बापायचे कॉन्ट्रॅक्टराचे. ही ताची तिसरी वयर. गवीच्या हाच्या संबंदी हांवें 2 उतरां बरयल्लीं आसा. ते आतां उलोवपाक मागीर. ओके. तर कांय ना, तर हांवें आमचे शरदचंद्र बाबान बरयल्ली कव्यो त्या निर्मातीक एक ल्हानशी कवी साचयला. ती हांव मागीर तुमकां वाचून दाखयतां. 2 उतरां आयकल्या बद्दल नमस्कार. धन्यवाद सर. गोंयचो असो जितो जागतो असो इतिहास जो आमकां कोणाक खबर नाशिल्लो ताजो उजाळो हांगासर मोतीलाल बाब वेर्णेकार हांगासर हांणी केलो. तुमकां देव बरें करूं म्हणटात. तशेंच आयचे तांचें पुस्तक आतांच उजवाडाक आयलां ते अर्चित बाब नागवेकर जे आयच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरेदार आसात. हांव तांकां विनंती करतां की ह्या वेळार तांणी आशिर्वादाची चालुता सांगची. ह्या सुवाळ्याच्यो अध्यक्षा उषाताई राणे, त्याच प्रमाण गौरीश वेर्णेकार, मानाचे सोयरे मोतीलाल वेर्णेकार, त्याच प्रमाण आमचे चंद्रिका पाडगांवकर, काशीनाथ नायक, भावानो आनी भयणी आनी आमचे देविदास कदम आसात. मोतीलालाचें नांव आमी घेतलेलें आसा. आनी भावानो आनी भयणीनो, गोंय मुक्तीची साठी म्हणल्यार गोंयच्या मुक्तीची 60 वर्सां आमी बरे तरेन मुखार व्हेली. आनी आज ह्या 60 वर्सांचो एक आढावो घेवपा खातीर ही कार्यावळ हांगा आमचे वेर्णेकार फॅमिलीन कुटुंबान हांगा आयोजीत केल्ली आसा. हांव अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संघाचें अभिनंदन करता. ही नवी संस्था सुरू करप हें सोंपें आसता, पूण संस्था मुखार चलोवप हें कठीण आसता. पूण हो जो पळय आमचो जो पळय वेर्णेकार बाब आसा, गौरीश वेर्णेकार, ताची घरकान्न, ही संस्था बरे तरेन मुखार व्हरतली हाची म्हाका खात्री आसा.
गोंयचो 60वो वर्धापन मुक्तीचो 60वो वर्धापन दिन जेन्ना हांव पळयता आनी आज हांगा उपस्थित आसा त्या वेळार म्हाका फाटले 60 वर्सां कितें घडलें हाचे विशींचे खूब औत्सुक्य आसा आनी त्या विशयाचेर एक हांव सांगले प्रमाणे 5 मिनटां भितर उलयता. म्हाका एक गजाल सामको स्पश्ट करपाक जाय. आमचो भविश्य काळ स्पश्टपणान जाणोवपा खातीर आमी आमचो भूतकाळ जो पळय आसा तो भूतकाळ पळोवपाक जाय आनी ज्या समाजाचो भविश्य काळ जर ब्रायट उजवळ जावपाचो आसत ताणें आपणाले भूतकाळाक विसरपाक जायना. आमी गोंयकार खूब खेपेक आमचो भूतकाळ विसरतात सामकें स्पश्टपणान म्हाका जाणवता आयच्या काळांत. आयज कोणे कोणे गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर प्रयत्न केले. गोंय आमचे स्वतंत्र उरपा खातीर भारतांत स्वतंत्र उरपा खातीर भारता भितर कोणे कोणे प्रयत्न केले आमच्या आयच्या भुरग्यांक खंय खबर आसा. आयच्या भुरग्यांक खबर ना. कोणे तर सांगत न्ही तेन्ना तर ते कितें म्हणटाले ना अशें जालें अशें. तर इतलें सांगतकर आनी म्हाका एक सत्य युनिवर्सल ट्रूथ सांगपाचें आसा. ज्या समाजाक आपणालो भूतकाळ दिसता सामको आनी भूतकाळा खातीर जो प्रयत्न करता ताचोच भविश्य काळ हो प्रज्वलीत आसता उज्वल आसता. हांव 31 वर्सां प्राध्यापक अर्थशास्त्राचो प्राध्यापक म्हणून काम केल्लें आसा. वेगवेगळे मळाचेर काम केलां हांव तें सगळें हांगा सांगना. पण एक गजाल हांव तुमकां सांगता. म्हाका जो पळय अभिमान आसा तो एकाच गजालीचो अभिमान आसा. हांव कोंकणी मनीस. म्हजी भाशा कोंकणी आनी ही भाशा कोंकणी वाडोवपा खातीर तिची उदरगत करपा खातीर आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय हाची म्हाका सामकी मनांतल्यान जाणवता. आनी त्या दृश्टीन आज हांव 80 वर्सांचो पूण मुखावेळ धरी म्हाका आनी 10 वर्सां मेळ्ळी. ह्या 10 वर्सांत हांव कोंकणी खातीरच वावुरतलो हांव तुमकां हांगा उतर दिता. मामानो आनी भयणीनो, कोंकणी संस्कृतीचो अभिमान बाळगत आसतना एक गजाल म्हाका सामकी जाणवता, दुख्खदायक अशी गजाल. आमी गोंयकार कोंकणी भाशेक विसरल्यात. आयज आमचे मुळावे जे पळय ज्यो शाळा आसात त्यो मुळावे शाळो कोंकणींतल्यान कितल्यो आसात, इंग्लिशींतल्यान कितल्यो आसात, मराठींतल्यान कितल्यो आसात हे आमी जाणून जर घेतले जाल्यार म्हाका दिसता की आमी गोंयकार फक्त गोंयकार म्हणपाक तितलेच उरल्यात, झगडपाकूच उरले सुरवातेक. आज जरी झगडी जाली नात तरी सुद्दां एकमत अशें ना भाशेच्या बाबतींत. तर आमी भाशेच्या बाबतींत एकमत कळ्ळें हें करून दिवपाक जाय. आमच्या भुरग्यांक एक धडो घालून दिवपाक जाय. गोंयची जी दायजां आसात ती दायजां खंयची त्या भुरग्यांक कळोवपाक जाय. आनी गोंय हें जें पळय आज आसा तें कशें मुखार आयलें हें आमच्या भुरग्यांक कळपाक जाय. आनी एक 2-3 गजाली हांव सांगता. 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा गोंय मुक्त जालें. 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसा गोंयकारांनी आपणालें अस्तित्व तिगोवन दवरलें. ओपिनियन पोलांत आमी आमचें अस्तित्व गोंयकार म्हणून अस्तित्व तिगोवन दवरलें. उपरांत 26 फेब्रुवारी 1975 जे कोंकणी भाशेक साहित्य अकादमीची मान्यता मेळ्ळी. मागीर 4 फेब्रुवारी 1987 ह्या दिसा कोंकणी भाशेक गोंयची राजभाशा म्हणून मान्यता मेळ्ळी. आनी रोखडेच 30 मे 1987 ह्या दिसा गोंय प्रदेशाक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. आनी निमणे 20 ऑगस्ट 1992 ह्या दिसा आमची कोंकणी भाशा राष्ट्रीय भाशा जाली. कारण ह्या दिसा 20 ऑगस्ट 1992 ह्या दिसा कोंकणी भाशेचो संविधानाच्या 8व्या परिशिश्टांत आस्पाव जालो. आनी ही सगळ्यांक आमकां आनंदाची आनी खोशयेची गजाल आसा. ह्या सगळ्या घडणुकांनी 3700 चौरस किलोमिटर
पयस परस मातशी व्हड आशिल्ल्या आनी 16 लाख लोकसंख्येच्या अशा गोंयच्या आनी गोंयकारांची स्वप्नां पुराय जाली फळादीक जाली. पण गोंय आनी गोंयकारां मुखार वयलो सगळ्यांत गंभीर जर प्रश्न जर आज जर आमच्या मुखार आसत तो तुमी हांगच्यान जेन्ना वतले तेन्ना तो परतो काळजांत हाडपा जाय, तकलेंत हाडपा जाय. जर सगळ्यांत गंभीर जर प्रश्न खंयचो आसत आनी आमच्या तकलेर जर एक तलवार तरसाद कळटा ती खंयची, तर कोंकणी भाशीक गोंयकार स्वताच्या राज्यांतच अल्पसंख्य जावपाची परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. आनी 21 वर्सां भितर गोंयकार कोंकणी भाशीक गोंयकार ह्या गोंयांत कितले टक्के आसतलो? 10% आसतलो काय 20% आसतलो? इतलोच प्रश्न. पूण अल्पसंख्य आसतलो अशें म्हाका दिसता. ते आमी आडावन दवरपाक जाय आनी आमी आज तुमी जेन्ना वतले घरा त्या वेळार एक निर्धार आमी सगळ्यांनी करपाचो, सगळे गोंयकारांनी करपाचो. तो म्हळ्यार आमी गोंयकार म्हणून कोंकणी मनीस म्हणून आमी रावतले. आमी गोंयकारपण सोडचे नात आनी जें पळय कितें कोंकणी भाशेक एनरीच करपी, गिरेस्त करपी आसा ते आमी हातांत घेतले. कोंकणी भाशीक गोंयकार स्वताच्या राज्यांतच अल्पसंख्य जावपाची परिस्थिती ही फकत गोंयच्या बाबतींतच न्हय, संबंद देशांतूय ते तशेंच आसा, वातावरण तशेंच आसा. 1-2 मिनटां भितर हांव म्हजें भाशण सोंपयतां. कोंकणी भाशीक गोंयकार स्वताच्याच राज्यांत परकी जावपाची भिरांत आसा. ते आडोवपा खातीर आमी कितें करपाक जाय हें आतां हांव सांगतां 2 मिनटां भितर. गोंयकार ह्या संकटाची जाणीव आसूनय हात पांगरून बसल्लो आसा. पूण गोंय मुक्ती उपरांत गोंयकार सुरवेच्या काळांत कोंकणी मराठी भाशा वाद करीत उरलो. उपरांत कोंकणी गोंयची भाशा जाली, राज्यभाशा जाली, सगळें जालें. पूण आजुनय कोंकणी भाशीक मनीस वो अभिमानान मुखार हड्डे मुखार काडून आमी कोंकणी भाशीक अशें म्हणपी कितले लोक आसात तुमी म्हाका सांगात. आनी हे इतलें सांगता आनी हांव तुमकां परबी दिता. आयज हो जो कार्यक्रम जो पळय आमच्या वेर्णेकार बाबान घडोवन हाडला तो कार्यक्रम खूब बरो कार्यक्रम जालो. सुरवातच बरी जाली. सुरवातीच जें पळय स्वागत गीत जालें त्या स्वागत गीत आनी बाकी बाबाची कविता हें म्हाका म्हज्या आंगांत स्फुरण आयलें अशें म्हणल्यार जाता. गौरीश वेर्णेकाराक लागून ताच्या घरकान्नीक लागून म्हज्या पुस्तकाचें प्रकाशन हांगा जावपाक पावलें. हांव करपा नाशिल्लो कळ्ळें, पण तोच म्हणपाक लागलो की तें करुया कळ्ळें. कांय जाणांक हांवें पुस्तकां म्हज्या दिल्लीं 2 जाणां, पूण ते आज करुया म्हणपाक लागलो. आनी तो म्हजो एक भोवमान ताणें केलो अशें म्हाका दिसता. आनी हांव तुमच्या सगळ्यांचे उपकार आठयतां. कोरोना वातावरणांत सुद्दां तुमी इतले संख्येन आयले हें खूब बरें म्हाका दिसलें. आनी म्हज्या पुस्तकाचें परीक्षण करपी बाय योगिता हाणें बरे तरेन केलें अशें म्हणटा. खरें म्हणल्यार पुस्तकाचें परीक्षण करता आसतना ताचेर टिकाय करपाक जाय कळ्ळें. पूण असल्या फंक्शनाक टिका करपण करना. तशें ताणें टिका केली ना, पूण टिका करपाक जाय आशिल्लें अशें म्हाका दिसता. इतलें सांगता आनी हांव तुमचे उपकार परत एक उपकार मानता. ओमिक्रॉन हो कोण? ओमिक्रॉन हो कोण? तो कोण मनीस? ओमिक्रॉन हो एक जंतू. हो जंतू मनशाक एक सोंपोवपाक आयला, पूण मनीस जात असल्या जंतूक भिवपाची ना. म्हाका जाल्यार खात्री आसा की मनीस जात जी पळय आसा आनी गोंयकार आमी भारतीय आमी ओमिक्रॉनाक भायर मारपाक यशस्वी जातले इतलें सांगता. आनी हांव देव बरें करूं. आयच्या ह्या सुंदर अशा सुवाळ्याची येजमानकी चलोवपी भोवमानाधिक उषा बैराणे ज्यो अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्यो अध्यक्ष जावन आसात. हांव मागतां तांच्या लागीं की तांणी ह्या वेळार
मार्गदर्शनाची 2 उतरां सांगची. सगळ्यांक देव बरी सांज दिवंक म्हणून येता. म्हाजे वयले मानेस्त सगळ्यांची नांवां घेना आनी म्हजे फुडें आशिल्ले आसना दिसता आशिल्ले मानेस्त. सगळ्यात पयलीं गोंय मुक्तीच्या 60 निमित्यान तुमकां आनी आमकां उर्बे भरीत परबी. एक प्रश्न आसा, खंयच्याय कार्यावळीचो अध्यक्ष जावप सामकें वायट. कारण कितें, मनात ठरयल्लें खूब आसता, उलोवपाक चान्स आसना. मुखार बशीर म्हणटात, पयलीं जे उलयले वता ते म्हणटात तेंगेली उलयन सोपना ही आनी कितें उलयता, अध्यक्षांनी कितें उलयतले काय म्हण, आनी आमचो टायम पिड्यार म्हण. हाजे मुखार कार्यक्रम आसा, कमी गोश्टी आसात, ते सामके आतुरतेन वाट पळयता आसा आमकां केन्ना चान्स मेळटलो म्हण. कांय लोकांक घर वचपाची घाय आसा. इतले हांव सामकें थोडे भितर सरयता, म्हाका आज कोणें कांय उलयलें ना म्हणल्यार बी जाता. पयली सुवातेर आयज हांगा अखिल भारतीय साहित्य संघाचे उद्घाटन जालां. अखिल भारतीय साहित्य संघ. आता हांगा लेखक संघ अशें म्हणलें ना, साहित्य म्हणटा. कारण साहित्य आनी लेखक हातूं भितर बरोच फरक आसा. आमचें साहित्य जें आसा तें साहित्य विविध स्तरा पर्यंत पावचें, विविध वाठारांत पावचें, साहित्याची देवण घेवण जावची हो उद्देश ह्या ट्रस्टाचो आसा अशें म्हाका दिसता. तितून आमी बशिल्ले कडेन चंद्रिका पाडगांवकर, वनिता आमगेले वनिताने जे कुमठाच्यान हांगा आयिल्ले आसा, हालींच आमची ताची वळख जाली आसा, अती सुंदर कवयित्री आसा. तर उलयता उलयता चंद्रिका बायन म्हणलें, कुमठेची तुमची भाशा आयकूंक खूब सुंदर दिसता, आपल्या कानाक गोड लागता म्हण. ती म्हणटा आपल्या गोंयची भाशा गोड लागता. पण अशी जी आमच्या भाशेची भाशा वावा वावान भाशा बदलता. भाशेची एक स्वरूप आसना, वावा वावान ते बदलत वता. तर सगळी भाशा, बोली, लिपीसोड भाशा, बोली, तांची उतरां आमी एक कडेन हाडटात असो ह्या ट्रस्टाचो उद्देश म्हाका दिसून आयलो. आनी ह्या ट्रस्टाक हांव घसघशीत जैत आवडेता. आमचे कडल्यान जे जे सहकार्य जाय जातले ते सहकार्य आमी ह्या ट्रस्टाक दिवंक आमी सगळे तयार उरतले. एक गजाल. दुसरी गजाल, गौरीशान सांगता सांगली म्हाका, हांव मागीर विसरतलें म्हणून हांव सांगता, काही गोश्टी हांव ड्रॉप करतलें पण ही म्हाका सांगची पडटा. गौरीशान म्हणलें की अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेची स्थापना जावन जवळ जवळ 82 वर्सां जाली. 83 वर्स लागले, तेंय सोंपा आयला आतां जुलय म्हयन्यांत. इतले वर्सात आमच्या कोंकणी परिशदेक वास्तू नाशिल्ली. 80 वर्सात जे जे परिशदेत काम करते लोक आशिल्ले खूब वावर केलो, प्रयत्न केले सरकारी पातळीचे केले, खाजगी पातळीचे केले, पूण जैत आयले ना. अशें म्हणटात की खंयच्याय गोश्टीक वेळ येवची पडटा हे मेन. तर ह्या हेका आज वास्तू घेता हे मागेल तितून मागेल कसलेच सहभागी ना. तर अस्मिता प्रतिष्ठानाचे आमचे उदयबाब भेंबरे, अरविंद फाटीकर, नारायण मावजोबाब, मागीर श्याम वेळेकर, ह्या चौगांच्या आशिर्वादान, त्यांच्या आदारान, तांची इच्छेन आमी आज परिशदेचे वास्तूचे स्वप्न पुराय करू शकतात. सगळी श्रेय जे वता हे अस्मिता प्रतिष्ठानाच्या ह्या 4 वांगड्यांक हे श्रेय तांकां वता. तांच्या आशिर्वादान, तांचे बरे मार्गान म्हाका खरेंच मनांतल्यान भन येता की आज 80 वर्साची गोश्ट आमच्या भितरल्यान जालना ती आज तांचे तकलेन येता आनी ते आमकां आज वास्तू घेवन दिवपाक आदार करतात. सगळी श्रेय, सगळी जे कितें आसा ते हांव आमच्या ह्या अस्मिता प्रतिष्ठानाच्या ह्या 4 मुखेल ह्या आमच्या म्हारगड्याक हांव दिवंक करता. नारायण मावजो आमचे भितर आसा, तुमकां खरेंच मना साकून हांव परिशदे वतीन धन्यवाद दिता. हो विशय हांगा आयलो म्हण हांवें सहजरित्या हो तुमकां तुमचे पर्यंत पावयलो. आता हांगा नागेश बाबा सत्कार जावचो आशिल्लो. नागेश बाब आमचे ज्येष्ठ साहित्यीक, ताचे पेक्षाही ज्येष्ठ आमगेले सुटके झुजारी. आज जर ते आसताले जाल्यार आमकां सगळ्याकच खोशी जाता आशिल्ली. पूण कांय कारणां लागून ते हांगा पावले नात, पण तांचो मान तांचे पर्यंत पावतलो. ते जरी आज मान घेवपाक हांगा आयले ना, जाल्यार तांचो मान तांचे घरा वचून तांकां फावो जातलो. पूण आज म्हाका खरेंच दिसलें की सुटके झुजाऱ्याच्या घराण्यांतले जे 2 पुत्र हांगा आसा, सुपुत्र हरिश्चंद्र बाब नागवेकर आनी मोतीलाल वेर्णेकर हांणी आपली
घराण्याची जी परंपरा आसा घराण्या भितर जे जे कितें जाल्लें मोतीलाल वेर्णेकरान जें सांगलां तें हांवें आयकल्लें. कारण हाका आमच्या कारवारात सुद्दां कारवारात आंगडी म्हणून एक गांव आसा, आंगडी म्हणून म्हणजे पोळेमेट काल तशेंच लागीं आसता. त्या आंगडी वाठारांत खुबशे स्वातंत्र्य सैनीक येवन रावताले लिपचोरिया, भुमिगत जावन ते रावताले. आनी त्या वेळाचेर म्हाका दिसता हांचे बापायचें बी नांव त्या वेळाचेर त्या वेळार आतां आमी आयकतात, त्या वेळाचेर आमी जल्मा आयली काय तें म्हाका खबर ना, पूण आमी आयकतात. अशें मागीर चडशी सर्वीस जी आसा ती काणकोण म्हालात गेला. काणकोणांतल्या पैंगिणी ती लोलये ह्या वाठारांत जितली स्वातंत्र्य सैनीक आसात, स्वातंत्र्य सैनिकाची घराणी आसात ती म्हाका खबर आसा, पूण तांची नांवां मोतीलाल बाबान सांगिल्ल्या प्रमाणे खंयच प्रकाशीत जाल्ली ना. खरेंच तांकां हांव मनपूर्वक अभिनंदन करता त्या सुटके झुजाऱ्याक. ज्या लोकांनी आमी असो विचार करूंक जाय ना, हरिचंद्र बाबान सांगलें 60 वर्सां पयलींचें गोंय आनी आतांचें गोंय खूब फरक आसा. आमी तेजी वर्णन किंवा उपमा किंवा तेचा आमी कांयच उलोवंक शकना, पूण आमी एक विचार करूंक जाय त्या वेळाचेर ज्या लोकांनी आपले प्राण दिले, बलिदान दिले, त्रास भोगले, कैदेत गेले, तुरुंगवास भोगले, त्रास काढले आणि त्यांच्या त्या त्यागा लागून त्यांच्या या प्रयत्ना लागून आज आम्ही मुक्तीची 60 वर्सां मनयतात. पूण आमी ती 60 वर्सां मनयतना खंय तरी विसरतात. आज आमी जे कितें करतात वागतात ह्या मुक्त गोंयांत, ते मुक्त गोंय आमकां दिवचे खातीर त्या लोकांनी कितलो प्रयत्न केलो. आयजी सारकी स्वार्थी, मतलबी आणि आपलोच भलेपण किंवा आपलीच पोती भरपी मनीस जर त्या वेळार आशिल्ले जाल्यार आज आमी गोंय मुक्त गोंयांत रावंक पावत आशिल्ले ना. तो विचार आमी करूं जाय, तांकां आमी शतशः नमन करूं जाय. हरिचंद्र बाबाच्या बुका बद्दल थोडेशें जाल्यार हांव आनी काय उलयना, हरिचंद्र बाबाच्या बुका बद्दल उलयता. योगिताबाईन पुस्तकाचें सुंदर परीक्षण केलें. पुस्तकाचें परीक्षण अशें आसूं जाय की तें आयकत आसतना आमकां तें वाचची उत्सुकता खंय तरी लागू जाय. वाचून पळय हाजे फुडें कितें तो आनी कितें आसा म्हणून, तर ती उत्सुकताय योगिताबाईन दवरला. सगळेच पुस्तक जर आमी तुमची बुकां दवरले, आमची बुकां दवरले, आमी ते पुस्तक वाचतात, सगळें आमकां पुस्तकांत सगळें कळलें कितें वाचूं जाय. पूण ती उत्सुकताय दवरप हें एक स्कील आसता. पुस्तकाचें परीक्षण करता आसतना, पुस्तकाचें तें सगळें विश्लेशण करता आसतना तें पुस्तक वाचकांनी वाचच्यानी कितें तरी आमी तें सोडूंक जाय, एक सूत अशी सोडूंक जाय. ते सूत आमची तक्रार जावप आमी हें पुस्तक वाचें आहा फुडें कितें जालां. कारण आतां वाचचे आमगेले संवयच गेल्ले आसा. आतां आनी ते आनी खंयची खंयची लिपी येतात, मोबायलाचेर मेळटात आनी आमी ते वाचनात. पूण ते योगिताबाईन एक सुंदर परीक्षण केलें. योगिताबाई तुका धन्यवाद. 60 वर्सां नंतर आज 80 वर्सां नंतर आज आमगेले हरिचंद्र बाबा नागेवकरान पुस्तक येयलां. तर त्या पुस्तकांतल्या कविता ज्यो आसात त्या कवितांची जर नांवां जर आमी आयकली जाल्यार तेन्ना पयलींच सांगलां की आमचे 60-70 वर्सांतले अनुभव म्हण. पूण ते सगळे अनुभव एकत्र करून आज तांणी ते पुस्तक उक्तार हाडले. दुसरो एक अशें औचित्य तांची जो म्हाका दिसता की ते पुस्तक ह्या घडये खातीर वाट पळयत उरतले की तांची नात्रां त्या पुस्तकाचे मुखपृश्ठ करतली. ती नात्र त्या योग्यते पर्यंत पावतली हाचोय बी एक योग येवपा आसत. त्या योगा निमित्यान बी तें पुस्तक तुमचे लेट आयले उरत. आनी तुमी आनी 10 वर्स सांगलात, आमी तुमकां 20 वर्स दितात. आनी तुमी अशेंच कोंकणीची सेवा करची. सगळ्यांनी कोंकणी आनी तुमची पुस्तक येवं दी, तुमचे विचार सगळ्या मुखार येवं दी. तुमी पोटतिडकीन हांगा विचार मांडले. म्हाजे कडेन खूब अशें कागद थंय दवरून आयले, कित्याक म्हाका खबर आसा की हांगचे सगळे लोकांक कोणाक आयकुपाची ताकद ना. म्हाका उलोवची खूब अशें हाचेर, पूण हांव तुमचे कडेन जास्त उलयना. तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. परत एक वेळा गोंयच्या मुक्तीच्या साठीची तुमकां आमकां परबीं घेता. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. भूमानाधिक उषा बाराणी, अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्यो अध्यक्ष. आता मागता निमाणे कडेन संघाच्यो सचिव चंद्रिकाबाई पाडगांवकर हांच्या लागीं की ताणें ह्या उक्तावण सुवाळ्याचे उपकाराचे उलोवप करचे. नमस्कार. आयज खऱ्या अर्थान गोंय आमचे सिनियर कॅटेगरीन पडला. 60 जातकच जशें रिटायरमेंट येता त्या कॅटेगरीन आयला. बरेच मॅच्युअर जाल्यात आमी सगळीं. आनी
ह्या मॅच्युरिटींतल्यान म्हाका दिसता आमी खूब कितें करपाक शकतलीं. आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीक आमचो पयलोच कार्यक्रम संघाचो. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे नागेश बाब करमली येवपाचे आशिल्ले, पण ते पावले ना. तांचो भोवमान आमी थंय वचून करतलीं. हांव मोतीलाल वेर्णेकार भोवमानादीक मोतीलाल वेर्णेकार बाब हांणी आपली जी उतरां हांगा मनांतली उतरां हांगा उक्तायलीं आनी खूब बरे तरेन प्रामाणीक मत आपलें मांडलां. त्या खातीर संघाच्या वतीन तुमकां खूब आनी खूब देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता उदय बाब म्हांबरे हांचे कडेन की तांकां यादस्तीक भेटोवचें संघा वतीन. मोतीलाल बाब तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. तुमचें सहकार्य आमकां सदांच लाभतलें हातूंत दुबाव ना. डॉक्टर हरिश्चंद्र बाब नागवेकर जांचें आज पुस्तक हांगा उजवाडाक आयलें. ह्या पुस्तकांतल्यान ताणें एक हुस्कोय बी उक्तायला. तशेंच आपलें मत हांगा मांडटा आसतना ताणें एक हुस्को उक्तायला आनी खरोच हो हुस्को आमच्या मनांत आसपाक जाय. दर एक गोंयकाराच्या मनांत तो हुस्को आसपाक जाय. हरिश्चंद्र बाब, तुमी जें कितें कार्य केलां तें गोंयकार केन्नाच विसरचे ना. तुमकां 20 वर्सां जरी दिल्लीं आसत जाल्यार ही फाटलीं वर्सां सुद्दां तुमी तितलेंच प्रामाणीकपणान काम केलां. तुमचे आभार दर गोंयकारांच्या मनांत आसतले आनी आमी ह्या संघाच्या वतीन तुमकां ही यादस्तीक भेटोवन उपकार मानता आनी आभारी आसात. हांव मागता संजीव बाब वेळेकार हांचे कडेन की ताणें हें यादस्तीक तांकां भेटोवचें. त्या उपरांत आमच्या आयच्या ह्या कार्यावळीचे अध्यक्षा येजमानकी चलोवपी उशाताई राणे. हांवें तांकां आजच हांगा म्हणजे माचयेर उलयतना आयकलें आनी तिजे भितर जी तळमळ आसा कोंकणी खातीर ताचें थोडेंशें दर्शन म्हाका घडलें. तांचे कडेन हांव चड उलोवना. एकदांच तिणें म्हाका कांयच परिशदे विशीं केन्ना कांय सांगूं ना आनी एक दोनदां म्हाका दिसता परिशदे खातीर हांव जेन्ना गेलें तेन्ना मेळिल्लें तितलेंच. पण आज तिचो जो वावर आसा तो आमचे अध्यक्ष गौरीश बाब वेर्णेकार हांणी बरे तरेन आमकां सांगला. वावर खूब आसतलो पूण कांय उतरांनीच आमकां कळ्ळें की कशे तरेन ती इतलीं वर्सां अध्यक्षपदाचेर आसा परिशदेच्या आनी तो वावर ती मुखार व्हरता. तुमकां यादस्तीक आमी भेटयतात आमच्या संघाच्या वतीन. हांव मागता नैनाबाय कामत ताजे कडेन की ताणें यादस्तीक भेटोवचें. तुमी मुद्दाम कारवारच्यान हांगा आयिल्ले आसात. तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. कारवारच्यान हांगा येवप तितलें सोंपें न्ही. ती तळमळ, ती प्रेम, तें जर प्रेम आसत, ओड आसत जाल्यारच मनीस हांगा पावता. त्या तरेन उशाताई जें सहकार्य आमकां दाखयलें आनी ती माया प्रेम आमकां दाखयलें आमी भोव उपकारी आसात उशाताई. उशाताईन आनी एक उल्लेख केलो आपल्या उलोवपांत की जवळ जवळ 80 वर्सांनी परिशद आसा पण परिशदे खातीर वास्तू ना आनी ती वास्तू तिच्या अध्यक्षते खाला आज तयार जाता किंवा ती घेतात. परिशदे खातीर आनंदाची खबर, खूब आनंदाची. कारण वास्तू आसप खंयच्याय मनशाक न्ही उगड्यार आशिल्ले भशेन, वास्तू जर नासत जाल्यार खंयच्याय मनशाक उगड्यार आशिल्ले भशेन दिसता. तसो म्हजो संबंध कांयच कोणा कडेन असो प्रत्यक्ष ना. पण गौरीश बाबान जेन्ना म्हणलें की आमी वास्तू खातीर कांय निधी एकठांय करतात आनी तो निधी एकठांय करपा खातीर हांव भोंवता जावं विचारता, पण ताणें म्हजे कडेन कांय मागूं ना. पण म्हाका इच्छा जाली की ल्हानशी भेट ह्या परिशदेक दिवची. आनी आज हांव आमच्या संघाचे अध्यक्ष गौरीश बाब वेर्णेकार हे खूब तळमळीन वावुरतात
परिशदेंत ते कशें वावुरतात हें तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें. तशेंच कोंकणीचो मोग तांचे भितर कितें आसा, तांची घरकान्न योगिताबाय तितलेंच तळमळीन वावुरता. ताचें उलोवप आज हांवें आयकलां आनी खूब बरे तरेन ताचें जें स्पश्टीकरण आसा कांय गजालींचें, भाशेचेर जें प्रभुत्व तांचें आसा तें खूब बरें आसा. आनी आज हांव योगिताबायची तोखणाय करता हांगा, देव बरें करूं म्हणटा. आनी अध्यक्षा कडेन मागता, आमच्या संघाचे अध्यक्ष पेडणेकार बाब, हो कार्यक्रम सुद्दां घडोवन हाडटा आसतना ताणें खूब त्रास घेतिल्ले आसा. तुमी जें जें पळयतात, बॅनर पळयतात, यादस्तिका पळयतात, जावं जें कितें करपाक जाय वेवस्था, हॉलाची मांडणी, कारण आमकां परवरच्यान येवपाक शक्य नाशिल्लें, ताणें केलां. तुज्या चडांत चड देव बरें करूं. आनी अशेंच संघाचें कार्य मुखार व्हरतना आमी सगळे मागीर आमचे बरोबर आमचे संघाचे हेर वांगडी आसात, सगळ्यांची नांवां घेना, पूण म्हजो जो ल्हानसो निधी आसा हांव तांकां मागता की तांणी तो उषाताई कडेन सुपूर्द करचो. रागार जायनाकात किंवा बोरही जायनाकात. तर असे काही जे लोक असतात, ताचे पहिला एक सांगता की शिंदे ज्याने जे आम्ही येवकार गीत म्हणले, ते येवकार गीत सुंदर झालं. त्यानंतर जे बाकीबाब बोरकार कोणा ते त्याने गाणे म्हणले ते म्हणत असताना तांची तोंडावर जे एक्सप्रेशन आशिल्ले किंवा त्यांचे देहाची जे किती हालचाल आशिल्ली ती इतली सुंदर आशिल्ली की ती मनांतल्यान भितरल्यान गायता दिशिल्ले. अतिशय सुंदर ताणें तें येवकार गीत आनी मागीर तें गीत म्हणलां. शिंदे बाब तूं खरेंच हांव मनांतल्यान धन्यवाद दिता. खरेंच तागे एक्चुअली तो म्हाका दिसता मराठी मनीस, पण तांची उतरां जी आसा कोंकणीची ती अगदी शुद्ध आशिल्ली. शिंदे बाबाक हांव पयलीं दिवपाचें तें आतां ह्या परिशदेच्या कॉन्ट्रिब्युशना बद्दल खुबशे लोकांक हांवें फोन केले, खुबशे लोकांक हांवें सांगलें, खुबशे लोकां कडेन हें केलें. त्या प्रमाणे त्या लोकांनी म्हाका आदारूय दिलो, मदतूय केली. पूण तातूंत भितर दोन व्यक्ती म्हाका अशी मेळ्ळ्यो, दोन व्यक्ती अशी मेळ्ळ्यो की ज्यांचे पर्यंत हांव केन्ना पावलेच ना. तांच्या कानाचेर तो विशय गेल्लो, तांचे तर पावलेच ना. एक मिनीट, तांचे पर्यंत तो विशय पावलोच नाशिल्लो, म्हणजे आमी जाण गेले नाशिल्ले. तातूंत भितर एक आसात आमगेले उदय बाब मामरो. तांणी 25,000ची देणगी दिली, जाहीर केली. गौरशान म्हाका सांगलें की उदय बाबान आमकां अमकें दिलात म्हण. म्हाका खूब आनंद जालो, कित्याक अनपेक्षीत आमकां आमी थेंबे थेंबे एक रुपया सुद्दां मेळ्ळें आमकां जाता आशिल्लें. पण त्या वेळार कच्च करून ते 25,000 रुपया आयले. हांवें रोखडेच उमेदीन उदय बाबा फोन केलो. उदय बाब खूब देव बरें कर तुका. म्हणजे काही जी घटना आसा ती सामकी लक्षांत उरतात. उदय बाबा म्हाका फोन केलो. उदय बाब कितें म्हाका तुका फोन केलें न्ही आपलें अभिनंदन करपाक, चल आपल्या 41,000 रुपया. 25,000 एकदम तो गेलो 41,000चेर. खरेंच आंगाचेर काटे येवपाक सगळें म्हाका हें जालें की आनंद जालो की अशे सुद्दां लोक कोंकणी भितर आसा, कोंकणीचे अभिमानी. तशेंच चंद्रिकाबाय म्हाका गौरीशान सांगलें की सांग चंद्रिकाबाय कडेन आपूण म्हणलां तें कितें दितलें, फूल ना फुलां पकडलें दितलें, ओके म्हणलें. चंद्रिकाबाय म्हाका सकाळ फुडें एकदा फोन आयलो, पयर 2-3 दिसां पयलीं सकाळीं. आपूण म्हणपाक तुजे तूं केन्ना पळयलें ना, तुजे कडेन केन्ना उलयलें ना, पूण आनी तुमी बी आमचे कडेन हो विशय पावयलो ना. गौरीशान आपल्या सहज ते म्हणले आनी आपल्याक कितें तरी आपल्या कॉन्ट्रिब्युशन दिवचें दिसलें. आपूण व्हड काय श्रीमंत न्ही, आपल्या कडेन चड पयशे आसा काय न्ही, पूण आपूण फूल ना फुलां पाकळी तुमकां दिता. हांवें तुका देव बरें करूं की सांग तूं आमकां परिशदेचे मनीस न्ही, काय कोंकणी मनीस म्हूण तूं आमकां आदार करता. तुजे पर्यंत आमी पावले नात, पण तूं आपली जावन आपूण जावन दिता. खरेंच तुका देव बरें करूं म्हण ताका सांगलें. ताका तोखणाय केली आनी फोन दवरलो. 5 मिनटांचो गौरीशान फोन म्हाका, उशबाय तूं आयकतलें चंद्रिका सामको घाम एकदम हेका बॉम्ब घाल मगो. अरे कितें जालें? अरे म्हणल्यार म्हाका चंद्रिका म्हणल्यार 1,11,000 रुपया दिलात. सामकी म्हाज्या आंगांतल्यान सामकी घाम व्हांवली. कित्याक की अशे वेळाचेर आमकां अशी रक्कम मेळप आनी अशी उदात्त दानी लोकांचे हात आमच्या माथ्यार आसप हें म्हाका खरेंच खूब म्हाका मोठेपणान दिसता. तुमकां सगळ्याक त्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. चंद्रिकाबाय तूं काय देव बरें करूं म्हणटा. ज्या लोकांनी ह्या म्हाका आदार दिला, ही संस्था उबारपा खातीर, ही आमची वास्तू उबारपा खातीर, त्या सगळ्याचो तितलोच सहभाग आसा अशें म्हणटा. सगळ्या देव बरें करूं म्हणटा. देव धन्यवाद. आता तर म्हाका अशें दिसलें की तो चेक बदलचो आनी ताजी रक्कमूय वाडोवचीशी.
न्ही हांवें ताका इतलेंच म्हणलें तूं वास्तू घेता न्ही अशें न्ही की हांव खूब व्हड श्रीमंत कोण आसना पण अशें दिसलें म्हाका की वास्तू खातीर कितें कमी पडपाक जायना अशें म्हणून तें ल्हानशें कॉन्ट्रिब्युशन तें तुमी स्विकारलें हाजे खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा उषाताई. आनी म्हाका दिसता अशीच आमकां कोंकणीची सेवा करपाची संद मेळूं अशें मागून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. खास करून आमचे निलेश बाब आनी तांचे बरोबर आशिल्ले मयूर नायक आनी सुंदर तरेन हांगा गितांचो कार्यक्रम 2 गितां खरी पण सुंदरच आयच्या कार्यक्रमाक सोबत सारकी गितां आशिल्लीं. हांव दोगांकय देव बरें करूं म्हणटा. वचूं नाकात पूण आमच्या कार्यक्रमाक रावात आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणना कारण कवितेचो आस्वाद घेवपाचो आसा. आज ह्या गोंयच्या मुक्ती दिसाच्या 60च्या निमतान आमकां गोंयच्यो बऱ्यो बऱ्यो कविता म्हणजे गोंयचेर आदारिल्ल्यो गोंयच्या वेगवेगळ्या अनुभवांच्यो वेगवेगळे नामवंत अशे कवी आमी हांगा आज आमंत्रीत केल्ले आसात. आनी कारवारच्यान पासून आमची कवयित्री आयिल्ली आसा तर त्या कवींच्यो आमी बऱ्यो बऱ्यो कविता आयकतली आनी काव्यरसान मुग्ध जातली. हांव मागता मुखावेले सत्रांत तुवें सांबाळचें. हो कार्यक्रम सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हो जो उक्तावणाचो कार्यक्रम आसा तो हांगा सगळो जाहीर करता.